जेन्ना हांगासर एक इशूक लागून गार्बेज इशूक लागून हांगासर आयिल्लें आनी हांगासर पळयता तुमी सकयल पळोवंक शकता घाणी मारतात ते गार्बेजीचे हेजो वास येता म्हणून पळोवंक येयले पळय जाल्यार म्हाका हांगासर अजगर दिसलो आनी हो अजगर ल्हानूय ना व्हडले अजगर हे व्हडलो पायथन म्हाज्या इन्फॉर्मेशना प्रमाणे जर ब्लॉक ते कितें बॉल पायथन जावं शुगर ग्लॅडर हे सुद्दां जर कितें डेथ जालें कितें जालें जाल्यार तांकां ते फॉरेस्टाच्या हातीन दिवचें पडटा सगळी तेजी डिटेल दिवची पडटा पंचनामा करचो पडटा जाल्यार हे फॉरेस्ट मिनिस्ट्रीच्या अंडर आसलेले फॉरेस्टाच्या अंडर आसलेले म्हणजे डिपार्टमेंट फॉरेस्ट मिनिस्ट्रीच्या अंडर आनी फॉरेस्टाचे जे हांगासर हे जनावर आसा ताका येता त्या कारणाक लागून तुमी दाखयात ते एक कुसलेले आसात जाल्यार इतले सगळे पंचनामा करून काडूंक जाय म्हणून हांवें फोन मारलो पण अशें न करता म्हाका जो एक साईनाथ शिरोडकर आसा ताणें रॉंग इन्फॉर्मेशन दिल्लें आसा की खंय तरी ताका तुमी काडा आनी तुमी पुरा नाल्यार पंचायतीक सांगा हे पंचायतीक आनी आमकां येना हे येता फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक आनी फॉरेस्टाचे कायदे खूब कडक आसा जशें की कितेंय जर एक जनावराक कितेंय जालें बारीक सुद्दां जनावर जे फॉरेस्टाच्या अंडर येता आनी ताका जर कितें जालें जाल्यार फाल्यां फॉरेस्ट आमकां काडटले रोखडे इमिजिएट इफेक्टाचेर FIR रजिस्टर करतले पण जेन्ना अशे ऑफिसर आमकां उडवा उडवी करता आनी नाका जाल्यार आन्सरां दिता की हेका फोन मार तेका फोन मार म्हणटा आनी जो साईनाथ शिरोडकर आसा जो रेस्क्युअर दिसता तो फॉरेस्टाच्या अंडरूच आसा आनी ताका गव्हर्मेंट पेमेंट वयता ताणें आमकां सांगप हे चुकीचे गायडन्स रॉंग दिवप की व्हर आनी पूर म्हणून फाल्यां जर पुरताना बाय चान्स जर कोणी फोटो व्हिडिओ जर काडले जाल्यार आमचेर दोळे धापून FIR जातली इन्क्वायरी मागीर जातली आनी मागीर कळटले तो पर्यंत हांगासर नांवाची बदनामी आमी भितून ही कोंकण रेल्वेची एक डिपार्टमेंटाची प्रॉपर्टी सेंट्रल मिनिस्ट्रीच्या अंडर आसा आनी तेच्या अंडर आमचे गोवा डिपार्टमेंट आसा हे फॉरेस्ट गोवा आमच्या हेका लागता स्टेटीक लागता सो म्हाजें इन्फॉर्मेशन दिवपाचें काम तांचें येवपाचें आनी व्हरपाचें काम आतां बाकीचे जे ऑफिसर्स आहा पळय ते येवन हांगासर घेवन गेले ना तेंच्यांनी सांगूंक जाल्लें म्हाका बाबा ना आमी घेवं शकना वयल्यान ते साईनाथ शिरोडकराक हांवें सरळ सांगलें अरे पेडण्या म्हटल्यार असो एक माकड रस्त्याचेर पडलेलो त्या टायमाचेर हांवें तांकां म्हणलें फॉरेस्टाक आपूण ते व्हेला तेंच्यांनी तो सांगतात ते पेडण्या आपल्याक बार्देस आनी तिसवाडी लागता आपल्याक बाकीचे लागना आमी कोणाकूय सांगता जर माकड बिकड अशें जर कितें पडलें जाल्यार तुमी व्हरा आनी पुरा अशें जावंच शकना सद्या बॉडी व्हेल्या तुमी पळयलें हाफ बॉडी व्हेली हाफ बॉडी खंय आसा तें आमकां खबर ना अजगर न्हू तो अजगर तो व्हडलो पायथन आसा तो आनी त्या प्रमाणे हांगासर करप तेणेन जें कितें पळय हें केल्लें आसा हो जो कोण साईनाथ शिरोडकर हेचेर इन्क्वायरी बसपाक जाय कित्याक तूं जेन्ना आमचो टॅक्स पेयरांचो पयसो खाता जाल्यार आमकां सर्विसी दिवंक जाय आनी ताका कायदो हो सगळ्यांक इक्वल ताणें कायद्यान रावन काम करपाचें आनी कायदो जर खबर ना सिनियराक सांगूंक जाय आसलें ताणें डिले जालोच हो सोडून ती डिले जालोच म्हणटा पण उलोवपाची पद्दत कितें की तुमी काडा आनी बरेड करा म्हणून फाल्यां म्हणटलें मनीस मेलो अरे तुमी व्हरा आनी मसुंड्यान उलपयात म्हणटले अशें जाता तुमचे ऑडियो व्हिडिओ हा कितें ऑडियो आसा म्हाजे कडेन हांव दाखोवंक शकता थँक्यू व्हेरी मच